स्नेहालय म्हणलं संस्था विशयांत आमी जायते आयकलां। तशेंच आमच्या फिरगज कुटुंबाच्या सगळ्यांनी थोड्यांनी ह्या संस्थ्याक भेट दिल्या आनी आज प्रत्येक जावन दुखी सायबिणीचे सोडवळीचे आमी सर सांदे हांगा आशिल्ले सर सांदे हांगासर येवन हांगा वस्तीगरच्या सर निवासीक भेट दिवची म्हणून आमची आलोचना जावन आशिल्ली आनी त्या देखून आमी सर हांगासर आयल्या आनी हांगा जावचें तें बरेंपण आमी पळयलां। समाजींत सोडून घाल्ल्या भाव भयणीक हांगासर परत्या मोगान हो संस्था पळयता। हांगाचें वातावरण आमी पळयत आसतना निजायकी देवाचें हजरपण ह्या संस्थांत आसा आनी तशेंच आमी स्त्रियांच्या विभागाक आनी तशेंच दादल्यांच्या विभागाक आमी भेट दिली। तांचे कडेन आमी उलयल्या, तांचो तो संतोश तांच्या मुखामण आसता तो संतोश आमी पळयला। कसले तांच्या जिणेंत आसले जाल्यार हांगासर ह्या संस्थान तांकां सर सवलत्यो तांकां दिल्यात, मात न्ही तांकां मोग दिला, तांकां संगत दिला आनी जायतो वावर ह्या संस्थेची सिबंदी ह्या लोकां खातीर तांचो अमूल्य वेळ दिवन वावर करतात। त्या देखून ह्या संस्थेचो स्थापक जोसेफ ताच्या कुटुंबाक आनी हांगा वावर करतना समेस्तांक हांगा आशिल्ले सर आमी बंटोळ फिरगज कुटुंबाची आनी दुखी समिती सर सांदे तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी आमकां तुमी मोगान स्वागत केलो आनी आमकांय आमी हांगा न्हू फाटीं घरा येता आसतना आमच्या आध्यात्मीक जिणी भगवती जिणी आनीकी सुदरूंक आमकां तुमी अवकाश दिला आनी खंडीत जावन ही एक भेट आमच्या जिणयेंत एक घडीत म्हणून आमी लेखता आनी प्रत्येक जावन हांगा ह्या संस्थेच्या आडळच्या मंडळीक वावर करता समेस्तांक प्रत्येक निवासीक बरें मागता। तोच स्वामी जेजू क्रिस्त जे संस्थेक उदार मापान आशिर्वाद घालूं दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा। देव बरें करूं।